सेम काय नाही. गाड़ी का बीच ले जाओ, इधर जो हाईवे से जो ऐसा राम में है वो राम में से डाल के जाओ. मोदीजीच्या 27 तारखेच्या सभेची तयारी ही पळोवपा खातीर हांव आमचो मिनिस्टर माविन नरेन बाकी संकल्प ह्या सगळ्या जाणांक हांगासर आयिल्ले. आमच्या पार्टीचे संघटन मंत्री BL संतोषजी आयल्या. ह्या निमित्तान पुराय तयारी पळोवपा खातीर खूब मोठ्या प्रमाणात लोकांच्या मदीं उत्साह आसा. 50,000ची सभा ही मिनिमम टू मिनिमम सावथगोवा खातीर हांगासर घेवपाची आमची सुरवात आसा. म्हणजे मोदीजी आयल्या उपरांत ताचो इम्पॅक्ट दोनूय सिटाचेर पडून लीड जी आमी म्हणटा पळय न्ही ती आनीक थोडी वाडटली हाजी म्हाका गॅरंटी आहा. कारण ती मोदीजीची गॅरंटी मोठ्या प्रमाणात म्हणजे मोदीजी देशभर प्रचार करीत आसा. थोड्या गोंयांतूय बी ते येवन गेल्या उपरांत जो इम्पॅक्ट हो दिसता तोच इम्पॅक्ट पळोवपा खातीर आमी सगळे जाण म्हणजे विशेष करून मार्मागोवा तालुक्यांनी सभा जाता म्हणल्या उपरांत मार्मागोवाच्या आमदारांनी आमच्यो सगळ्या जबाबदारी घेतल्या इन्क्लुडींग माविन बाबू आनी खूब मोठ्या प्रमाणात लोकांक मार्मागोवांतल्यान मोबिलायज करता. मेन म्हणल्यार मोदीजी सॅटर्डे येता सगळ्यांक खबर आसा 27 तारखेक. जाता तितली व्हडली संख्या लोकांची म्हणजे तांकां मोदी मेळपाक आनी पळोवपाक लोक सारके उत्चिता. ताका लागून आमकां ते मॅक्सिमम लोक मुर्मुगांव तालुकाचे आयिल्ले जाय आनी हांवूय तांकां आव्हान करता की मॅक्सिमम नंबर तुमी भायर सरपाचे. आतां आमी अपेक्षीत हे तालुक्यांतसून मिनिमम 25,000 लोक आसतले हे चारूय कॉन्स्टिट्युएन्सीचे. आनी कालूच आमी घेवन बसलेले आंकडो काडपाक प्रॅक्टिकली कशे लोक येतले ते. सो 25,000 नक्की येतले. वी एक्सपेक्ट मोर दॅन 50,000 पीपल. घोडी ती 60,000य जावपाक शकता. आनी दक्षिण गोंयचेच येतलेच, साऊथ गोवासून येतलेच, पूण नॉर्थ गोवासूनय लोक येतले. ही मिटींग जावन आसा फॉर होल ऑफ गोवा, नॉट ओन्ली फॉर साऊथ गोवा. पूण आमचे हांव समजता भाग्य म्हूण की मोदीजी सारके नेता आनी आमचे प्रधानमंत्री आमचे हिंगा सांकवाड गांवांत येतात. हे सांकवाडे आनी आमचे डबोलीम आनी कोट्टालीं कॉन्स्टिट्युएन्सी जेन्ना जोडलेली आसा म्हणजे अर्दे अर्दे भाग आमकां पडटा तेन्ना ही आमकां एक बरें गोश्ट जावन आसा. आनी इट इज टू बी युटिलायज टू द मॅक्सिमम. कित्याक तुमी जाणा आख्खे देशान वारो चलता मोदीचोच चलता आनी हे भाशेन सगळे कडेन जालें वयल्यान आनी बरें जालें.